हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमोगाचो येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलाक. हांवें जायते पाटी सांगिलां व्हिडिओचेर, आपल्यागे भुरगीं हुंच फ्रेंडा बारार वयताय, हुंच ग्रूप आहा तेंगेलो, आवय बापायन मातशी नदर मारपा जाय. कित्याक भुरगीं आमगेलो फुडार आनीक ग्रेस्काय. गोंया जायत पयलीं सयत ड्रग्स चलताले आनी आतांय बी ते चलताय. जावं गव्हर्मेंटा कडेन जावं पुलिशे कडेन कांयच करूंक जायना. पुलिशेको जाल जाल्यार लागून ते पयशे घेवन तांकां करून दिताय. हें तुमकां सगळें खबर आहा. हांवें आनी हेजे वयर चड उलोवपाक गरज ना. त्या खातीर आवय बापोयची जबाबदारी आसता आपल्यागे भुरग्यांचेर नदर मारपाची. आपल्यागे भुरगीं इस्कुला वयताय, हिंव वयताय, ते मातशें चोयाय. कॉलेजीक वयताना हिंव वयताय, कितें कोताय हांव जाणा. सगळीं भुरगीं आपल्यागे आवय बापूय एकदम मोगाची आनी सगळीं इनोसेंट नदरे दिसताय, पूण एक एक पाट सारकी आसनात. हें तुका दिसता आपल्यागे भुरगीं एकदम बरीं म्हूण, पूण ती ड्रग्स घेताय तें तुका खबर आसना. वायट रस्त्यान चलताय. हें मुगेलें हें तुमी लायटली लेनाकाय, हें सिरियस तुमी घेयाय आनी मातशी जबाबदारी घेयाय. कित्याक गोंय आज काल पयलीं भाशेन ना. आतां ड्रग्स चड जालो आहाय, पूण गव्हर्मेंटा कडेन बी कांय करूंक जायना. जाल्यार लागून ते सोटाय बुत्तेलान पयशे घेवन. आनीक आपल्यागे भुरगीं हुंच ग्रुपान वयताय. कित्याक आज काल कित्याक ग्रूप तेंगेलो बरो आसल्यार तुगे भुरगीं बरीं जातलीं. वायट ग्रुपान गेल्यार वायट जातलीं. हें मुगेलें एक्सपिरियन्स तुमचे मुखार दवरता. तुमी म्हाका कितेंय म्हळ्याय, पूण हांव सोत उलोवपा आहा तें केन्ना सोडपाना. फोटींगपण कितलें उलय, तें स्वता एक दीस वय स्वताच. आनी आतां भुरगीं हांव सांगता कितें आहा, फेल कसले एका फेल जालो तेजे आख्खो संवसार काबार जायना. आनी एक पाट ट्राय करुयाय, कांय पोरना. म्हणून अंटील यू सक्सीड हें हांव सांगता मुगे नॉलेजी प्रमाणे. आतां म्हाका एज 66 जाल्या. आमगे लायफ आतां ना. आतां भुरग्यांचें, आतां जनरेशनाचें होप केन्नाय सोडूंक पडना. एक पाट हें जालें न्हू, कांय पोरना. आनी एक पाट ट्राय कर. तेवढें हें जालें, कांय पोरना, आनी एक पाट ट्राय कर. पूण थोडे भुरगीं डिस्करेज जाताय
आनीक रॉंग स्टेप घेताय. रॉंग स्टेप म्हणजे कितें? सुइसायड आनीक ड्रग्सां हितून पडाय. जायत भाशेन ते जावपा शकना. हांव भुरग्यांक आमगे आतां लायफ काबार जालें. आतां भुरग्यांगे लायफ तेमी जात तितूकें ट्राय अँड ट्राय अंटील यू सक्सीड. हे मुगे एक्सपिरियन्स तुमचे मुखार दवरता. आतां भुरग्यांचे मुखार एक पार्ट फेल जालें कांय पडना. आंको ट्राय कोराय. जायना आनी एक पार्ट ट्राय कोराय. जो पर्यंत तुमकां रिजल्ट मेळ पुसोन झगडाय सक्सीड जाव पुसोन तुमी ट्राय कोराय. हें मुगेलें तुमकां बुजवण. आनीक आवय बापूय हांव एक सांगसो दितां, तुमगेल्या भुरग्यांक एनकरेज कोराय. तांकां डिस्करेज कोनाकाय. भुरग्यांक तुमगेल्या समजिकाय दियाय बरे भाशेन. आनीक भुरग्यांक तुमी सांगाय एक पार्ट फेल जालें तांकां जलील कोनाकाय. तांकां एनकरेज कोराय आनी सांगाय आनी एक पार्ट ट्राय कर. कांय पडना. तेन्ना भुरगीं तुमगेलीं बरीं आसतलीं आनीक तीं सक्सीड जातलीं. ही मुगे गॅरंटी 101%. आनी तिसरी म्हणटा ट्राय कोराय आनी देवाचेर विस्वास दवराय. हें मुगेलें एक्सपिरियन्स तुमचे मुखार दवरतां. मुगे एकल्यान सबस्क्रायबरान म्हाका सांगिलां गोंयांत आसतना म्हाका तो वेलकम कोन्न सोदता एअरपोर्टार. ही व्हडली खुशालकाय खबर म्हाका. पूण मुगे हांवें ईमेल दिलो आहा तेजेर तुमी म्हाका हें कोराय. हांव सांगोतां केदोन येवपा आहा तो. हांवें रिप्लाय केलो तेका. केदोन येवपा आहा तो हांव सांगोतां. आनी म्हाका व्हडली खुशालकाय मुगे सबस्क्रायबराक चोवपाक उमेद हांव खुशालकायेन भोंवतलों. म्हाका कोणालें कांय नाका. मुगेलो विडियो तुमी चोयल्या पुरो आनी शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. इतलें पुरो म्हाका. आनी हेरांगे कोणागेलें म्हाका कांय नाका. एक न्या पयस नाका. हांव देवाको मागोतां म्हाका कितें मेळटा न्हू तेजेरूय बेडसांव घाल म्हूण. हांवें तुमकां पयलीं बी सांगलो आहा देवान म्हाका व्हडली देण दिलो आहा. म्हाका बरें पासियन्स दिलां आनी म्हाका जेलसी म्हणटा ती केन्नाय दिली ना. दुसऱ्यागे बरें जाता तितलें हांव खुशाल जाता तेंगे चोवन. म्हाका जेलसी ना कोणाली. हांव देवाको मागोतां म्हाका कितें मेळटा तेजेर बेडसांव घाल म्हूण तें म्हाका खावपाक. तुमगेली अजाप जातली. हांव मनीस एक
एक भाशे म्हळ्यार एक भाशेचोच म्हाका कोणाली आसा ना, आश ना. हांव खुशाल आहा, म्हगे लायफ हॅप्पी गो लाकी. हांवें पयले व्हिडिओचेर बी सांगलो आहा. आनी तुमकां सगळ्यांक चड देव बरो कर म्हणटा. कोण सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार सबस्क्रायब कराय. हें मुगेलें मागणें. पूण एक सांगता, तुमगेल्या भुरग्यांक तुमी सांबाळाय. एक पाट हात भायर गेलो म्हणटरीच तें कंट्रोल करूं तुमकां जावपाना आवय बापाय कडेन. कित्याक आतां काळ भुरग्यालो भुरगीं जावन आहा गिरेस्तकाय. आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना, सबस्क्रायब केलें तांकां चड देव बरो करूं. आनी सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब कराय. हांव कोणाक फोर्स करना मुगे व्हिडिओ चोवपाक. कोणा लायक आहा तेम चोवपाचें. युट्यूबाचेर जायते व्हिडिओ येताय. मुगे व्हिडिओ गोंय सांबाळपाक आनी गोंयच्या भुरग्यांक बरें तांकां डिसिजन घेवपाक, ताका लागून हांव मुगे व्हिडिओ घालतां. कित्याक म्हाका जाय आमगे गोंयचें नांव वयर आसलोलें आनी आमगे गोंयचीं भुरगीं बरें रेस्पेदान आपल्यागे जिवीत जियेलोलीं. इतल्यान देव बरो कर म्हणटा. मेळचें दुसरे व्हिडिओक. थँक्यू.